welcome back to India News. Social worker Kapil Korgaonkar felicitated 40 women at Shiole during the Ghar Kand program, which celebrates housewives and homemakers for their tireless efforts in supporting their families. आज आम्ही सडये पंचायत एरियान खालच्या वाडा गावान महिलांचो जेंका आम्ही घरकान हे नाव दिला आणि आज आम्ही तांचो सत्कार केल्लो. 40 महिला आशिल्ली आणि हो सत्कार आम्ही आमचे होममेकर म्हणतात, आमची घरकान म्हणतात, जे आपल्या फॅमिलीक वयर काडटात, दीसभर काम करतात आणि पण एक उतर अशेंच म्हणिनात. सो तांकां लागून आमकां दिसलें की आमी तांचो सत्कार करचो आणि तांचें नांव आणि तांचे फॅमिलीक आमी फुडें काडचें अशें दिसलें म्हणून आज आमी 40 बायलांचो सत्कार केल्लो. देव बरें. आमची एक शिवोली मतदारसंघान ल्हानशी आमची एक टीम तयार जाता. एक 7-8 वर्सां पयलीं कपिल कोरगांवकर हे आमकां मेळ्ळे आनी तेंचें काम अशेंच चालू आसलें. आयज आमी ह्यो सडया पंचायतीन ह्यो प्रोग्राम राबयता. सुनीता गोलतेकर हिच्या फुडाकारान ही व्यवस्थापन सगळी केल्ली आसा आनी आयोजक आमचे कपिल कोरगांवकर. आयज तेंच्यांनी बायलांक फेलिसिटेट करुया हो विचार तेंच्या मनान येयलो. खूब बरें दिसता आनी खूब आवडलो म्हाका. आमचो तेंकां सपोर्ट आसतलो. हेच्याच प्रमाणे म्हाज्या बरोबर हांगा आमकां सगळे सपोर्ट करणारे आमचे बरोबर केशव आनी सर्वेश, तशें एलेक्स, सुनीता ही सगळीं जाणां आमच्या बरोबर आसा आनी ह्या प्रमाणे आयचो प्रोग्राम आमी घडोवन हाडलेलो आसा. नाव लीना प्रमोद मांद्रेकर. हांव सडयान रावता आनी कितलीं वर्सां जालीं आमी खुबश्यो एक्टिविटीज करता पण केन्नाच आमकां हो मान मेळोंक नासलो. पण आयज खूब बरें दिसलें की हो आमकां मान मेळ्ळो. कित्याक आमी फक्त घर सांबाळटा इतकेंच ना, आमच्यो खुबश्यो ड्युटीज आसता. सकाळच्यान आमी स्टार्ट करता ती रातभर आमची कामां चालूच आसता. पण केन्ना आमकां अशें कोण म्हणना इतकी कामां करता. ते भायर आमी खुबशे प्रोग्राम करता. फुगड्यांनी आसा, आमी भजनान आसा, प्लस आमी नाटकां करता. पण आमकां केन्नाच असो कोण स्टेजार सन्मान करिना. पण भायर कोण शिकलो जावं कितें केलें जाल्यार सन्मान करता. सो हे आयज इतली खोशयेन आमी आयज सगळीं बायलां बी बरी नटून थटून येयली की एक सन्मान आसा. नाव नूतन नामदेव अगरवाडेकर. हांव म्हाका मार्ना पंचायत दिले. हांव RD अंदर काम करता आनी आतां म्हाका 2024 सडयान दिला. म्हाका तितके सडयातले अशें ना, आतां हांव काम करता. म्हटल्यार येदो व्हडलो सत्कार हेणी घडोवन हाडला